म्हजें नांव फादर सायमन रिको फेर्नांडीस. हांव गांवान सुकूरचो आनी सद्या हांव पादविगार रेवोडचे फिगुर्जेचो आनी सांत फ्रांसीस शावेराचे फिगुर्जेचो पारोकियल आडमिनिस्ट्रादोर पिर्ना. ह्यो दोगूय ह्यो दोनूय फिगुर्जो आमी मोंदेगिरींचे संस्थेचे कापुचीन याज्ञीक भाव चलयता. म्हज्या जिविता वयर हांवें तर तुमकां सांगलें जाल्यार म्हज्यान फकत देवाचीं कवतीक विस्मितां गावूं येता, कित्याक म्हजें जिवीत विस्मितांचें आनी म्हजें जिवीत एक देवाचें विचित्र देणें. जेन्ना म्हज्या याज्ञीकपणाची 40 वर्सां आयज हांव समरमतां, म्हाका खुशालकाय भोगता देवाक वाखाणूंक म्हज्या कुटुंबा पासत, म्हज्या शिक्षणीक गिन्याना पासत, म्हज्या देवाच्या मोळ्यान वावरा पासत आनी जें कितें जरी तर हांवें बरें केलां ताका देवाक वाखाणूंक. आयज म्हज्या काळजांत थावन संगीत साद घालता आनी कवीच्या रुपान लिपुल्लो आसुल्लो एक सुपुल्लो कवी कसो म्हाका आयज म्हज्या उतरांक पाखां फुटलेलीं कशें भोगता. तरी पूण म्हज्या जिवितान जशे बरी एक मोर आपलें जिवीत आपलें आंग पळयता, पाखां पळयता आनी सगलोच हांसता, पूण आपले पांये पडून रडटा, म्हाका तशेंच कशें भोगता. देवान म्हाका केलेलें विचित्र देवाचें काम हांव आयज नियाळटना खुशाल जाता. पूण एक सुपुल्लो किरकोळ याज्ञीक कसो म्हज्या जिविताचेर हांव खोलायेन नदर मारता, म्हाका भितरल्या भितर एक उणेपण कशें भोगता आनी ह्या उणेपणांतल्यान हांव देवाक गीत सुबेस व्हडल्या ताळ्यान गायता, देवाची कवतीक वेचमिता. आयज 40 वर्सां भोंवतना हांव म्हज्या पायचो उगडास कोत्ता, सर्गेस्त म्हज्या मांयचो हांव उगडास कोत्ता. ताणेन बाबार्थाची बुन्याद म्हाका म्हज्या जिवितान घातलेली ती आयज तेंगशेर पावलेली कशी म्हाका भोगता. तांच्या बाबार्थांतल्यान म्हजें याज्ञिकाचें आपोवणें सुरू जालें. म्हज्या जिवितान म्हजी मांय म्हाका वेगींच सांडून गेलोली. हांव सुपुल्लो भुरगो आसलो 1.5 वर्साचो जेन्ना म्हजी मांय मेलोली आनी वाडटा वाडटा म्हजे मांयक हांव हुस्केतालो. म्हजो बापूय म्हाका म्हणटालो, बाबा बाबा मांय इगोर्जे गेल्या, मांय आनी घरा येना, कित्याक पाय ती घरा येना? जेजून तिका थंयच दवरल्या, जेजस लव्स हर, जेजू तिचो खूब मोग करता, तिका थंयच दवरल्या, ती आनी घरा येवची ना बाबा. म्हाका तें सजमनांतलें आनी हें उतरां सांगतना म्हजो बापूय थोडीशीं दुकां भितरल्या भितर पुसतालो. हें आवयचें देणें म्हाका मेळ्ळें ना देखून हांव भितरल्या भितर म्हजें भुरगेपण इनोसंटपण फुगार जालें आनी पायक हांव सोडिनासलो. पाय पाय म्हाका मांय जाय, म्हाका मांयशीन व्हर, चलया इगोर्जे मांय घरा हाडुया. पाय म्हजो जाणार कसो आसलो तो सजमलो. सेतेंब्राचे 15वेर दुकेस सायबीन मांयच्या फेस्ता दीस ताणें म्हाका सांगलें, बाबा आमी चल इगोर्जे या, थंय आमकां मांय मेळटली आनी मांय हांव तुका दाखयतलो. त्या दिसा हांव जाणांतलो म्हाका मांय मेळटली म्हण. इगोर्जे गेलो, पाय सांगाता. पाय म्हजो तेवस कोत्तालो कित्याक मीस लाती भाशेन जातालें. याज्ञीक आल्ताराक फुडो करून पळयतालो, लोकांक पाठ करून मीस सांगतालो, केन्नाय पाटी वळून लोकांक आशिर्वाद दितालो. हें सगलें हांव बारीकसाणेन पळयतालो. मीस जाले उपरांत म्हज्या बापायक हांवें सांगलें, पाय पाय मांय खंय गेल्या रे, मांय खंय गेल्या रे पाय. बाबा बाबा फुगार जावन म्हणूंक लागलो, ये दाखयता दाखयता. बळिश्ट कुडीचो शेतकामती बापूय म्हजो, ताणें म्हाका घट धरलो आनी एके इमाजिशीन व्हेलो. ती इमाज जावन आसुल्ली दुखेस्त मायेची. सेतेंब्राची 15 तारीख. म्हज्या ह्या बोटाक ताणें धरलो तेन्ना म्हजें हें बोट सुपुल्लें आसलें, आतां तें व्हडलें जालां. ह्या बोटाक घट ताणें धरलो आनी म्हज्या बोटाक धरून म्हणा, बाबा बाबा ही तुजी माय. म्हाका कांय सजमोंक ना, पूण भितरल्या भितर घसघश्यांनी रडोंक लागलो. त्या दिसा सावन सायबीन मायन म्हाका आपले वेंगेन घेतलो आनी शेणांतलो किडो काडून राजा मदें बसयलो. हांव गोरवां राखणो, पायचीं गोरवां राखतालो. गोरवां राखतना व्हडल्यान कांतारांक वतालो आनी म्हजीं कांतारां आयकून सुकणीं उडोवन वतालीं दोंगरायली. पाय आमकां मिसाक धाडटालो, पाद्रींचे शेर्मांव आयकतालो आनी घरा येवन तोच शेर्मांव म्हज्या भुरगेपणान कसो वयर कुड्याचेर चडोन सगल्या वाड्याक सांगतालो आनी म्हजो शेर्मांव फकत सुकण्यांक सजमतालो. अशें करून म्हजो आवडो एक पाद्री कसो जावंक वाडत गेलो. मोंदेगिरी इस्कॉलान शिकतना म्हजो आवडो शार्ती पावलो. ते संस्थेन म्हाका आपल्या जोम्यान घेतलो, म्हाका शिकयलो. सगलो म्हजो दुडवांचो खर्च याज्ञीक जावंक पर्यान त्या संस्थेन सांबाळ्ळो आनी म्हाका याज्ञीक केलो आनी याज्ञीक करून म्हाका व्हडलो मनीस केलो. बारोबर सरकारी आनी बारोबर BA जावं MA करून म्हाका तेणी शिकयलो. पाद्री जाल्या उपरांत म्हाका रोमांक धाडलो. रोमांक धाडून म्हाका व्हडलो दोतोर केलो, थियोलॉजीचो दोतोर केलो. म्हाका शिक्षणीक मळार वावरूंक जाय तो आदार दिलो. सेमिनारीन जायतीं वर्सां शिकयलीं आनी अशेंच करून म्हाका फुडलें शिकप तांणी दिलें. कॅनडा धाडून कावन्सिलींग करून कावन्सिलर कसो तांणी म्हाका शिकपाक आदार दिलो. म्हजी संस्था फ्रांसिस्कान कापुचीन संस्था, हांव म्हजे संस्थेचो खूब मोग करतां. अशेंच आसतना म्हाका संदी मेळ्ळी वावर करूंक फिगुरजांनी आनी पयलो म्हाका पादविगार केलो रेबोडची वितोर सायबीन मांयचे फिगुरजेचो आनी तसोच आदमिनिस्त्रादोर सांत फ्रांसीस शावेराचे फिगुरजेचो पिर्ना. हो वावर हांवें 7 वर्सां हुशारकायेन केलो. त्या मदें हांव म्हजी हुशारकाय पळोवन घडयेक भीष्म सायबाक, फिलीप नेरीक, तशेंच राहुल गोंसाल्विसाक, जाणेन म्हाका याज्ञीक मागलेलो आयच्या दिसा, ताणें म्हाका म्हापशेंचे डिनरीचो विगारवार नेमलो. हांवें म्हज्या लागीं जाता त्या प्रमाणे हुशारकायेन हो वावर फुडें व्हेलो. 3 वर्सां हांवें डीन कसो वावर केलो. तसो CRI Goa ह्या मोटवाशी संस्थाचो आसिस्टंट प्रेजिडेंट कसो म्हाका वेंचून काडलो. थंयसरूय हांवें थोडोसो वावर केलो आनी म्हजी म्हजें गिन्यान वाडत गेलें. एक सोबीत उलयणार कसो म्हाका जायती संदी मेळ्ळी. सगळे आरबी गांव हांव भोंवलां, सगळे आरबी गांव हांव भोंवलां. शर्माम सांगूंक एकूच एक गांव आसचो ना जे सुवातेर क्रिस्ती जमो ना, थंयसर हांव पावोंक ना. त्या पासत म्हाका देवान दिलेले सगल्या देण्यांचो हांव आभार मानता. म्हाका आरबी गांव खूब बरे लागतात, कित्याक थंयसर हांवें जायत्या भासांनी देवाचें उतर परगट केलां. तशीच म्हाका संदी मेळ्ळ्या कॅनडा वचूंक, व्हडलें शिकप करप आनी तें शिकप आमच्या लोकांक दिवप. रेवडचे फिगोजेन आसतना म्हाका जाय तो वेळ कसो मेळ्ळो आनी म्हज्या आंगान पळय कवी आसलो तो भायर सरून खेळूंक लागलो. हांवें हे इगर्जेन थावन सोबीत पुस्तकां बरोवंक सुरू केलें आनी ह्या पुस्तकांची सुरवात करतना सर बोनावेंतुरा दे पियेत्रो चिंवार ह्या बऱ्या मनशान म्हाका तेंको दिलो आनी आजून पर्यंत तो म्हजो गुरू जावन आसा. सर तोमाजीन कार्दोज आनी इरेन कार्दोज हांणी म्हाका जाय तो तेंको दिलो आनी सर तोमाजिनांचीं वाचपां जीं ताणें परगट केल्यान तीं सगळीं म्हजी गिरेस्तकाय जावन आसा. तांचे विशीं हांव जायतें शिकलां. ब्रह्मानंद लोटलेकार ह्या बऱ्या मनशान म्हजीं पुस्तकां गोंयच्या देलगाद समितींतल्यान परगटल्यान हांव तांचो आभारी आनी हांवें एकार एक जायतीं पुस्तकां बरोवंक बरयलीं. हांवें सगळें मेळोवन 16 पुस्तकां बरयल्यान, थोडीं इंग्लेजीन, सुबेज कोंकणीन. म्हजें पयलेंच पुस्तक जावन आसा जिवितांतलीं 50 शिरपुटां. मागीर एकार एक देवाची कवतीक वेस्मिता, किरणां, फ्रांसीस दी आसीस, लारां 2000, 50 मोतयां, दुर्बळांची राणी सांता क्लारा, जिविताचे धागे, spirituality of Saint Clare of Assisi, पानां, भावार्थाचे नदरेन, आदेवस बेब्या, the singing mystic, affectivity in Francis and Clare, Francis and Clare walk the talk आनी म्हजें शेवटाचें पुस्तक जावन आसा शिरपुटां म्हजीं बावलीं. हें म्हजें 16वें पुस्तक. हें पुस्तक बरयतना हांवें सगळें म्हजें एक्सपिरियन्स, म्हजी जाणवाय भितर घातल्या. कवी कसो हांव ह्या पुस्तकान खेळ्ळां. ह्यो बरयणार कसो हांवें बरीं बरीं सोबीत सोबीत उतरांनी म्हजी शिरपुटां गुंतल्यान आनी एक उपकारी काळजाचो याज्ञीक कसो हांवें सोबीत शिरपुटां एकठांय केल्यान जीं देवाचे काकुतीचो साद घालतात. शिरपुटां म्हजीं बावलीं. भुरगोच आसतना बावल्यांनी खेळूंक म्हाका खूब आशा आसली. म्हाका बावलीं मेळ्ळीं नात. एक दीस हांव खेळटना सुपुल्लो भुरगो कसो एका पेरीच्या झाडा मुनाक आमी खेळटाले. हांव म्हजे बरोबरचीं दोगां चेडवां भुरगीं बोमाई थावन आयलोलीं. तांणी बोमाई थावन सोबीत बावलीं हाडलोलीं आनी तीं दोगांय एग्नेस आनी सिल्विया म्हजे बरोबरचीं त्या बावल्यांनी खेळटालीं एका पेरीच्या झाडा मुनाक. म्हाका तीं बावलीं बरीं दिसलीं. हांव तांकां लागीं गेलो, बावल्यांनी तेंच्या सांगाता खेळूंक. तांणी म्हाका खेळूंक घेतलो ना. दूख भोगली. इनोसंटपणाक भालो बसलो. तांणी म्हाका खेळूंक घेवंक ना म्हूण तांच्यो जायत्यो बडयो आसल्यो, खूब पानां आसलीं, खूब शिरपुटां आसलीं त्या पेरीच्या झाडाचीं. हांवें ती एकठांय केली आनी तेंची सुपुल्ली बुरकुटी बांदली. जालेल्या पुरी बावली तांची हांवें आपुरबाय केली आनी म्हाका बरें दिसलें. हो उगडास म्हज्या मनानूच आसलो. घावो कसो पेकलो ना, पूण देवाचो गूट देव जाणा. व्हडलो जातना जातना हीं शिरपुटां म्हज्या जिवितान पळय कितें घडलें तितलें हांव बांदूंक लागलो. जावं एक तन्नो तरणाटो कसो, एक सेमिनारिस्ट कसो, एक बरो याज्ञीक कसो, एक बरो हुशार युनिवर्सिटीन शिकपी कसो, एक संवसार पळोवपी तरणाटो याज्ञीक कसो, रेतीर दिवपी कसो, कावन्सिलींग करपी कसो. आनी भोंवतना सगल्याक म्हजे दोळे उकते करून हांव पळयतालो आनी जें कितें हांव पळयतालो तें सगलें एकठांय करतालो आनी म्हजो जर्नल हांव बरयतालो. आनी जेन्ना म्हज्या जिवितान इल्ली लांबाय कशी सावळी कशी येता, जिविताची सावळी मातशी लांब कशी दिसता, जें पळय कितें हांवें भोगलां, जें कितें हांवें पळयलां तें हांव एक व्हडली गिरेस्तकाय कशी हांव दुसऱ्यांक दिवंक सोदतां. आनी हो जावन आसा सिगरेट शिरपुटां म्हजी बावली, शिरपुटां म्हजी बावली. हांव आजून पर्यंत शिरपुटांनी खेळत आसा. जें कितें पळयता तें बारीकसाणेन नियाळटा, जेजूच्या मुखार दवरता, तांचो संदेश घेता आनी ती हांव म्हज्या शर्मावान रेतिरान लोकां लागीं उलयतना तांकां पाठयता. तर शिरपुटां म्हजी बावली सुरू जाली त्या पेरीच्या झाडां पुनाक. थंयसर जी हांवें एकठांय केलेली ती आयज व्हडलो भरो जाला आनी तो बरो जोड न्हय, तो बरो कुरपेस्त गिन्यानान गुंतलेलो. आनी जें कितें हांवें बरयलां तें बरोवन जायते जाण हांसतात, रडटात, खुशाल जातात, हांसोन हांसोन जमनीर पडटात. आनी हो बूक एकदां हातीन घेतल्या उपरांत तो सोंपयल्या बगर केन्नाच रावनात. जशें केलें फादर डॉमनीक आल्वारीसान, तो बूक तेच्या हातीन हांवें घातलो, ताणें न्हिदोंक वचनासतना शेवटाक पर्यंत हांसोन हांसोन वाजून निटायेर घालून तो बूक म्हजो सोंपयलो. चिरपुटां म्हजी बावली. हें म्हजें निमाणें वो 16वें पुस्तक बरयतना म्हाका आदार दिला पिलार संस्थेच्या मोगाच्या भावान प्री डॉमिनीक आल्वरीस. बारीक बारीक नदरेन ताणें म्हजें पुस्तक तपासलां. जें कितें सोबना तें ताणें सोबयलां. तशेंच म्हाका आदार दिला लिनो फ्लोरिंदो, जाणार मनीस. ह्या मनशाक हांव आभारी जावन आसा. तसोच म्हाका आदार दिला बोनावेंतुरा दी पियेत्रो. तसोच म्हाका आदार दिला आनी सदांच म्हजे सांगाता रावला म्हजो इश्ट सेल्स फेर्नांडीस. सायमन फादर, हांव तुका सदांच म्हजो आदार दितलो आनी ताचो आदार म्हाका आजून पर्यंत मेळ्ळलो आसा. हें पुस्तक बरयतना म्हाका आदार मेळ्ळा आलेक्सीस. ताणें म्हजें पुस्तक आपल्या हांसकुल्यांनी कसो नेटयला, ताचे हांव उपकार वाटयतां. आनी सगळे मेळोन म्हजे उपकार आठयता म्हज्या संस्थेच्या भावांचो, अदीक करून फादर स्टीव रॉड्रिगस. फादर अविनाश जांचे सांगाता हांव हे फिगुर्जेन हुशारकायेन वावुरतां. म्हजे संस्थीक मोंदेगिरीच्या फादरांक हांव म्हजें सलाम पाठयतां. ती म्हजी संस्था, हांव म्हजे संस्थेचो मोग करतां. हें म्हजें पुस्तक हांव फिगुर्जेच्या लोकांक रेबोरा नादोरा फिगुर्जेक भेटयतां. तशेंच म्हजें पुस्तक हांव सान फ्रांसीस आसीस, सान फ्रांसीस शावियर ह्या भक्ताचे फिगुर्जेक पिर्नेच्या लोकांक भेटयतां. आनी जाय तें सांगूंक आसा तें म्हज्या काळजान आसा तें हांव जेजूक सांगता आनी जेजूचें बेसांव सगल्यांचेर हांव मागतां. आयज जेन्ना म्हाका याज्ञीकपणाची 40 वर्सां सोंपतात, हांव देवाचे काकुतीक आनी देवान केल्ल्या विजमितांचो उगडास करता आनी व्हडल्यान कांदार कशें करून हांव ह्यो कवी कसो गावूंक सोदता. तुजी कवतीक विस्मिता कशी बादयतलो दुनिया, तुजे उपकार दुनिया कशे बादयतलो. हांव तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या सांगाता विलियम आसा, म्हज्या सांगाता ताचो विलियमाचो इश्ट आसा. हांव तेच्या मुखार उलयतां, जें कितें हांवें सांगलां ताणें ल्हानविकायेन आयकलां आनी ताच्या पाशियेंसा पासत हांव ताचो उपकारी जावन आसा. देव बरें करूं.